प्रीतीच्या बाबुलेन तुमकां सगळ्यांक देव बरो दिसचो म्हणटा. आयज सोमार आनी आयचें शिवर्तमान जावन आसा लुकाची 12वी चीट 13-21 पर्यंत 13-21. आनी आयज जेजू एक गिरेस्त पिशाची वोपार घालता. तो म्हणटा एक गिरेस्त मनीस आसलो, ताणे कितलो आपल्या जिवितांत इतलो वावुरलो, इतलें काम केलें, इतलें भार घेतलो तकलेर, आनी तेज्या उपरांत खूब पयशे जोडले. आनी पयशे जोडल्या उपरांत तो म्हणूंक लागलो आपणाकूच, आतां हांवें इतले कश्ट केल्यात, इतलो वावुरलां हांव, आतां फकत म्हजे पांय वयर घालतलो आनी सुसेगाद म्हजें फुडचें जिवीत हांव फुडें जिवीत म्हजें आहा फुडें तें हांव सारतलो. आनी देव ताका त्या राती म्हणटा, पिशा म्हणटा ताका, आयज राती तुजे कडलो तुजो जीव परत मागचो आसा. म्हणटोच तुवें तयार करून दवरलाय तें कोणाक? भाव भयणी, जेन्ना आमी देवा मुखार गिरेज आसना, पूण आमी फकत ह्या संवसाराचें सगळें पळयतात, गिरेस्त जावपाक, आमच्या बँक बॅलंसांत पयशे दवरपाक, व्हडलीं घरां बांदपाक, व्हडलीं मोटरां चलोवपाक, सगळें बरें पळोवपाक, पूण आमी खरेंच देवाच्या मुखार गिरेस्त ना, कितें फायदो? आयचें शिवर्तमान जेन्ना जेजू ही वोपार घालता गिरेस्त पिशाची, तर आमकां जेजू कितें म्हणूंक सोदता? भाव भयणीनो, जेन्ना आमी देवाचें उतर पाळटा, खरेंच आमी देवाचो मोग करता. जेन्ना मनीस देवाचें उतर आयकता आनी तें पाळटा, तो खरोच आपल्या पेळ्याचो मोग करपाक पावता. पूण जो मनीस आपणाचेंच पळयता, म्हाका कितें फायदो जातलो, म्हजे कितले पयशे जातले, आनी सगळें बरें तो आपणाकूच पळयता, तेन्ना कितें घडटा? भाव भयणीनो, मनशाक देवाचो कायदो, देवाचें उतर पाळपाक जायना, कित्याक ताची सगळी चोत्राय ताजेरच आसता. म्हजेर, म्हज्या फॅमिलीचेर, म्हज्या पोटाचेर, म्हज्या निदेचेर, म्हज्या मोबायलाचेर, म्हज्या गाडयेचेर, म्हज्या घराचेर. आनी भाव भयणीनो, जेन्ना आमची चोत्राय फकत आमचेर रावता, तेन्ना आमच्यान देवाचें उतर पाळूंक जायना, तेन्ना आमच्यान जें आमकां देव सांगता तें करूंक जायना. जेन्ना आमची चोत्राय पयशांचेर आसता, खंयसर पयशे येतले, कोण पयशे दितलो, खंय आमकां बांदूंक जातलें, खंय आमचो जीव बरो जातलो, केन्ना म्हाका बरी दनपारची न्हीद मेवतली, केन्ना म्हाका सगळें बरें जेवण येतलें म्हज्या. जेन्ना आमची चोत्राय फकत आमच्या पोटाचेर, आमच्या जिवितांचेर, आमचेर आसा, तेन्ना खरेंच आमी जेजूच्या पाटलादार जावंक पावना. आमी मागणी करता, मिसाक वेता, देवासपणां करता, पूण आमचें काळीज देवा कडेन ना. आमचें काळीज जावन आसा फकत आमचेरूच. आमकां कितें जाय तें आमकांच खोशी जावपाक. आनी जेन्ना आमचें हें जिवीत अहें जाता, एक दीस पावता जेन्ना आमकां देवा फुडें हाजीर जावपाक जाय, आनी देव आमकां विचारता, हें सगळें तुवें केलां ह्या संवसारांत, सगळो वावर केलाय तुवें ह्या संवसारांत, सगळे जे पयशे मोडले ते कोणाक? कितें फायदो ताचो? देवा मुखार तूं केन्नाच गिरेस्त नासलोय. तुमी केन्नाच देवाचें उतर पाळपाक वा देवाचे कायदे पाळपाक केन्नाच चिंतोंक नासले, पूण फकत तुमचेंच चिंतलेले. आनी भाव म्हणून जेन्ना आमी देवा मुखार गिरेस्त जायना, आमी खंय वेतले? हांव इफेर ना वेतले, हांव देव ना, कित्याक आमीच आमच्या जिवितांचो देव जाल्या आमी. देखून भाव भयणीनो, जेन्ना आयज ह्या शिवर्तमानाचेर आमी नियाल करता, खरेंच आमी देवा कडेन वचोन, जेजू कडेन वचोन बोक्सणें मागुया. आनी जेजूक सांगया, जेजू इतलीं वर्सां फकत हांवें म्हजेंच पळयलां, म्हज्या भुरग्यांचें, म्हज्या फॅमिलीचें, आजचें, आनी फकत आमकां ह्या संवसारांत कितें बरें जाय तें आमच्या फुड्या आमच्या भुरग्यांक बी पळोवपाक आमी इतलेंच काम केलां, पूण खरेंच आमकां आमी तांकां जेजू दिला, खरेंच आमी जेजूचें उतर पाळलां, खरेंच आमी देवाच्या उजीर आमी गिरेस्त जाल्या. आयज आमी
हे शिवर्तमान आयकना आयकतना खरेंच आमी शिवर्तमानाचेर आमी नियाल करुया जेजूक बॉक्सणें मागून आमचें मन आमचें कालीज बदलून हें देवाचें उतर पाळपाक सदां हें आमी थाराय घेवया आनी खरेंच जेजू फुडें जेजूच्या मुखार गिरेस्त जावपाक आमी येवचुया. आयज तुमकां तुमचे फॅमिलीक हो नवो सुमान जाता कॉमेस तेन्ना तुमच्या फॅमिलीक आनी तुमकां एक बरो दीस आवडेता आनी परतून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हांव हाजी जातलो तुमकां सगळ्यांक God bless my